ci stutite che tu Gerusalemme deva tu janava e Siona jay puta davida cha somya ci stuti kare to jerusalem deva tu janava e Siona Bapaceea, neputaceea, nepovitatmeaceea, navi. Amen. Amcea sumea, Jezu Christa, ce curpa, deva s-o mug, a nepovitatmea s-o iecor, tum ce s-o veiasă. Tum ce s-o veiasă. Christa te-i mogal, bau băni, nu? Baghevul haptea ca mi paido vărta, Jezu ca mi soagat cărta, ta ce căst, ta s-o pașeam, ta-ce morana mea nialtau. Săbar savala amcea mutintă etat zong buro. Hen să gălă închitea. Jezu nu, ăsă-i chitea căști sosle. Jezu căști sosle găz asă legi. Ani te-a căști în zău prătifol cosălă. Ăsă-i savala cândizavană amcea mutintă eu nu s-a stat. Ani titlen să ne-i, tori vorbim, amcea mutintă, heră, sau la vedat. Am că ghita deu căsă dita. Maca ghita deu ose căsă darta. Măgea cut m-am ghita ose căsă. Maca ghita hipida. Măgea cut m-am ghita ho năstă. Măgea mărgin ghita sângele aica nantă. Măgea olilă ghita ose gărtată. Ose împăratorul vorbi, am ce să vise nume cinta. Am că căsă dat voi, punu, e curas, igăzmăt am că hareta, am cea chi săr căsă cu nesosleată, Jezun. Ani Jezun căsosunu amci soruan kelea, amce căst tane tacea khandar bavelea, amce pida shida tane getlea. Ase munta Izaia pravadi. Dekun ami, tode bote amga căst ai lola purpur ce naka. Ami badlaak argan divya. Deva kamce argan divya. Kijak, dev amka căst darta zalari, te amka nas koru nai, puno amka bare corum, amca bagevant corum, amca povitru corum, amca nitar nirmul zaum. De cum tăsă ta, cintani, deva ca altarii, bovari am ei am. Am ce, ascăt ca eu, am ei kerile suki, am ce patka am ei udasa gharia. Am ca însă am ei suki dar, guneaukar kărce naka, badlaak, jezu am ce patka am bukshita, tacha amuri rakta tane amchi patkan dun kadlan munun samjon ka kalte poni amcha sor patkan ji dug dorun bapa lakte bosne ami magiya ani barvashan ami magiya ha um patki se pedi dar diva ani tum ka bavo maini no musonya sarun santa mana chintun tana tsarun vai dadrun ani bare sadun have saiti patkan kele homso aprad Homoso aprad, homoso bud aprad. Ya pasod bhagivan sadan sankar mai, sagre bhagivan tangani bhakta. Mani dum kam bhava bhinino. Mishe gadi ram chal siris paradivar, vinadhi karat bun prarth maktao. Sar padveda dev am chi ka kult kuru, ani am chi patkam bhoksu nam ka sasna cha jivitak pavo. Amen. Yeah.
सर्पद्वेदर सस्नाचा देवा मुनशा कुळाक खालतेपणाची देख दिवंक आमच्या सोडोंदरान मनशा सैम घेवचे आनी कुसचे मरण सोसचे म्हण तुजी कुशी जाली. आमचे जिणेन ताच्या सुस्मिकायाची देख घेवन ताच्या पुनर्जीवनपणांत वांटो मेळोवंक कणवळ्यान आमकां सर्वांक फावो कर. त्या समच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. पयले वसाप इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वसाप. तकलेल्यांक धैर्य दिवचे एक उतर सांगूंक हांवें जाणा जावंशाक सर्वस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या. हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता. सर्वस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटूंक ना, हांव पाटी सरोवंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली, म्हजे काड व्हरतल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले. केडना आनी तिपये मुखार हांवें म्हजे तोंड लिपोवंक ना. सर्वस्पर देव म्हज्या आदाराक येता, देखून हांवें आकमानाची पर्वा करूंक ना. देखून हांवें म्हजे तोंड फातरा भाशेन घट केला, हांव लजेक पडचो ना म्हण हांव जाणा. देवाचे उतार हे देवाचे उतार. मोचा देवा कित्याक तुवें सांगलें म्हाका. मोचा देवा मोचा देवा कित्याक तुवें सांगलें म्हाका. हांव येडो हांव मोणीस सर्वाणी दाटसो ओठोळयता नकला करता पळे लोलो. मोचा देवा मोचा देवा कित्या तुवें सांगलें म्हाका. निष्ठूर सम्या वेडो घालो सुनी भोवती रावल्या. हात पाय मोची पाप सुन फाल्या हाडा सदमे सीता. मोचा देवा मोचा देवा कित्या तुवें सांगलें म्हाका. सां पावलून फिलिपी घरां बरयल्या पत्रांतले वसप. बाबा भयणीनो सैमान तो देव तरी त्या समासपणाक तो लबदून रावलो ना. बागार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच बोनपणी खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खालतो कर मरना पर्यान कुर्साच्या मरना पर्यान तो विदय जालो. देखून देवा बापान ताका अती उंच उबारलो आनी सर ना वापरास वर्ते नांव ताका दिलें. अशी ताणें खुशी वेली बागवजय म्हूण ह्या नांवाक अरयेक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी.
आणि परगटी जय म्हण हरि जी बेन देवा बापाचे महिमेक जिसू ख्रिस्त म्हण सोमी देवाचे उतर हे देवाचे उपकार ख्रिस्त आमचे पासो मरण पर्या कुरसाचे मरण पर्या काल तो सालो त्या पासो प्रमाणे आमच्या स्मयान जेजू ख्रिस्तच्या कष्टा मरणाची चरित्रा तितल्यार ती सगळी सभा उठली आणि ताका तांणी पिलाता मुखार वेलो आणि ताचेर फिर्याद मांडून ते म्हणाले आणि आमच्या पुरजेक उपराटायतना सेजार चक्रवर्तीक खंडणीक दिवंक आडायतना आणि आपूण ख्रिस्त एक राय म्हणतना आम्ही हाका धरला. पिलातान जेजूक विचारले तुझो देवांचो राय. जेजून जाप दिली ते तुमचं संगताय. तो वळपिलातान प्रधान याजकांक आणि लोकांच्या समयाक म्हणे म्हाका ह्या मनशात कसलोच गुन्यांव मेळना. पूण ते आनीकी सर दांबून म्हणाले आपले शिकवून एक जुदेयाच्या सगळ्या लोकांक तो उसांबळ करता. गलिलेयान सुरू करन हांगा पर्यंत ताची चळवळ पावल्या. गलिलेया म्हळे ते आयकून पिलातान तांचे लागीं विचारले हो मनीस गलिलेया गर्वे आणि तो हेरोदीच्या अधिकारा काल पुटता म्हण ताका कळीत जातस ताणें ताका हेरोदी सरशीं धाडलो. हेरोदू त्या दिसांनी जेरुसलेमांतच आसलो. जेजूक पळोवन हेरोदीक भोव चड संतोश जालो. ताचे विशयन ताणें जायते आयकल्ले देखून जायतो काळ तावन तो ताका पळोवंक आशेतालो. ताणें केल्ले एक पुण्य सरये आपूण पळयतलो म्हणल्या बरवशान तो आसलो. ताणें जेजूक सभातरांनी सवालां केली पूण जेजून एकाकी जाप दिली ना. प्रधान याजकांनी शास्त्री मुखार येवन कठीणायेन ताचेर गुन्यांव मांडटले. शेकी हेरोदीन आपल्या शिपायांसुवें मेळोवन ताचीं खेळकुळां केलीं आनी अकमान करचे खातीर ताका धवो दोगलो न्हेसोवन ताका पिलाता सरशीं फाटीं धाडलो. चवळ पर्यान एकामेका दुस्मान म्हण आसलेले पिलात आनी हेरोदू त्या दिसा तावन परत्यान इश्ट जाले. पिलातान आतां प्रधान याजकांक मातबऱ्यांक आनी लोकांक सांगता आपोवन तांचे लागीं म्हळे हो मनीस लोकांक उपराटूंक लायता म्हूण सांगून हाका आमी तुजे सरशीं हाडला. पूण पळया हांवें तुमचे मुखार ताची तनकी केली तरी पूण तुमी ताचेर मांडलेल्या फिर्यादी विशयांत ताचे थंय म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना. तशेंच हेरोदीकी मेळ्ळो ना. देखून ताणें ताका आमचे सरशीं फाटीं धाडला तर मोर्न फावो जावचें तसले कितेंच ताणें केलें ना म्हण स्पश्ट जाता. देखून हांव ताका शिक्षा लायतां आनी सोडटां. पूण त्या सगळ्या जोम्यान बोब मान म्हळे हाका काड बारा बसाक आमकां सोंडी. शहरांत हाणें उठयल्ले कटखायेक आनी केल्ले कुणयेक लागून हाका बंदेंत घाल्लो. पिलात जेजूकूच सोडी जाय म्हळ्ळ्या इरादान परत्यान जमे लागीं उलयलो. पूण ते कुर्साय ताका म्हणून बोबाट मारूंक लागले. तिसरे फावटी पिलात तांचे लागीं म्हणालो ताणें कितें अन्याय केला. मरणाची शिक्षा फावत आसलो गुन्यांव ताचे ते म्हाका मेळना. देखून ताका जर्मान मारोवन हांव ताका सुटका दिता. पूण ते आनीकी ताळो पिंजून ताका कुडसार मारी जाय म्हणून उपराट्यो बोबो घालूंक लागले आनी क्रमेन तांचे हट्ट जिकले. तांणी मागलेल्या फरमानेन सकरी जाय म्हणून पिलातान हुकूम दिली खून आनी काटकाय केल्ल्याक
तांचे अपेक्षे प्रमाणे ताणे सोन दिलो आणि तांकां जायतशें करूंक जेजूक तांचे अधीन केलो. जेजूक घेवन वेता आसतना सिरेन गांवचो सिमाव नांवाचो नाडा गेल्लो ते वाटेन फाटी येतालो तो तांकां मेळ्ळो. ताका तांणी धरलो आनी जेजू फाटल्यान खुरीस घेवन वचोन ताच्या खांदार तो दिलो. वडेक लोकां समो जेजू फाटल्यान वेतालो तांचे मदल्यो थोड्यो स्त्रियो ताचे खातीर रडटाल्यो आनी विळाप करताल्यो. जेजून तांचे कुशीन घुवन तांकां सांगले, जेरुजलेमाच्या दुवानो म्हजे पासत रडा नाकात, पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्यां मळां पासत रडा. अशें म्हणचे दीस येतले वांसड्यो प्रसूत जावंक नातिल्ल्यो आनी पानो दिवंक नातिल्ल्यो स्त्रियो भागीसय. चवळते पर्वतांक म्हणटले आमचेर पडा आनी दोंगरांत आमकां धांपून व्हरा. जर जिव्या लांगडांक अशें घडटा तर सुक्या लांगडांक कितें घडना जायत. जेजू सांगता दोग अपराध्यान तांणी जिवेशी मारूंक गेले. कट्टे नांवाचे सुवातेक पावतस थंय जेजूक तांणी कुडसार मारलो आनी त्या दोग अपराध्यांकी एकल्याक ताच्या उजव्याक आनी एकल्याक धाव्याक कुडसायलो. आनी जेजू म्हणालो, बापा तांकां बक्षी कित्याक ते कितें करतात ते नेनांत. उपरांत सुटती गांधचे आंग उसरां तांणी आपणा मदें वांटे करून घेतली. लोक लागसार रावून पळयत आसलो. तांचे मुखंड ताका खिंडून म्हणटाले, हेरांक ताणें बचाव केले, हो देवसो क्रिस्त विंसलोलो वय जाल्यार तो आपणाकच बचाव करूं. शिपाई ताची खेळकुळां करताले. ते ताचे जशी वचून ताका आंबोट वाहीन दिवन म्हणटाले, तूं जुदे वसो राय जाल्यार तुकाच बचाव कर. ताच्या मात्या वयर हो सुदेवंसो राय हीं उतरां बरोवन गेल्लीं. हुमकळायिल्ल्या अपराध्या मदलो एकलो ताची निंदा करन म्हणालो, तूं क्रिस्त वय जाल्यार तुकाच आनी आमकांय बचाव कर. तो वळू दुसरो जाप दिवन ताका बेस्टावंक लागलो, तुकाय तिस्त शिक्षा फावो जाल्या आसतना तूं देवाक कांय भियेनाय वे. आमकां जाल्यार निती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्यांक फावो जाल्लें तें मेळ्ळां, न्हाने कसलीच सूख धारली ना. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तूं रास पदवी घेवन येता आसतना म्हजो उडास दवरू. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता आजच तूं म्हजे संगता वैकुठांत आसतलोय. तितल्यार सुमार दनपार जावंक पावलो आनी दनपाराची 3 वरां पर्यंत सुर्याक धांपान पडलें आनी सगळ्या गांवार काळो पडलो. देवळाचो पडदो 2 वांटे जावन फाडलो. ते दुवा जेजून व्हडल्यान बोब मारन म्हळें, बापा मुसोत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता. आनी इतलें म्हणून जेजून प्राण केलो. आमी एक गणपती दिमी वाळया. घडलेले ते पळोवन शतपती देवाक हो गळाप दिवन म्हणालो, निजाकी हो मनीस एक निरापराधी. ही दिस्ट देखून जो मजल्लो लोक घडलेले ते पळोवन आपली हर्दी बडोवन घरा पाटी गेलो. जेजूचे वळखीचे सुमेस्त आनी गेलेले आतां ताचो पाटलाव करून आयिल्ल्यो स्त्रियोय पयस उबो रावन ह्यो संगती पळोवन आसल्यो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाळ भाव भयणीनो, रोमा घरांत बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या आवासवरांत 12व्या ओळींत आमी वाचया, पळया तर एक मनशा वरवीं संवसारांत पाताक भितर सरले. पळया तर एका मनशा वरवीं संवसारांत कितें भितर सरले, पाताक भितर सरले. आनी त्या पदका बराबर मोरणी आयले. अशें सर मनशांनी पाताक आदारले जाल्यान मोर्न सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तारलें. नियम शासनांतले वरवीं कायद्या विरोध पाताक जाल्ले म्हूण अपराध लेखूंक जायनातले. आदांच्या काळांत हांव मोयसेच्या काळा पर्यंत मोर्नान आपली राजवटकी चलयली. मोर्नान आपली राजवटकी चलयली म्हणटा सांबोर सांगा सर.
मोगळ बाबळी नो हो एक ओडलो मिस्टर आमका समजून घेऊक आम्ही प्रयत्न करचे. आम्ही मरता म्हणून आम्ही जाणाव. ह्या संसारात आमकां कश्ट नश्ट अशें जाता. थोडे फावटी आमकां आमी सुविसाच्या सवालांक जापी आमच्या लागीं नात. पूण हांगासर सांग पावल आमकां इल्लोसो संकेत बरीत रितीन आमकां समजण दिता. पयले पाताक कशें जालें, कसले पाताक आदावन आनी येवेन केले. उत्पत्ती ग्रंथांत तिसऱ्या आवासवरांत आमी वाचता, थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा देवसार येवेक येवन नाचताना तो कितें म्हणटा, तुमी खंयच्याय रुखाचें फळ खावंक नजो म्हणून देवान तुमकां सांगलां गे. आनी येव त्या सवालाक सारकी जाप दिता आनी सांगता सकळी रुखाचीं फळां आमी खावयेत, पूण बरें आनी वायट भागींतल्या मदेकासाच्या एका रुखाचें फळ आमी खावंक नजो म्हणून देवान सांगलां. आनी तें खेल्ल्या दिसा कितें जाता, मरतेल्यात. तें फळ केल्ल्या दिसा तुमी मरतेल्यात म्हणलें देवान. तांकां स्पश्ट सांगले, देवान तांकां जागृताय दिल्ली. जाल्यार हांगासर थळटलो देवाचें उतर फोट म्हूण दाखोवन आपणें सांगचें सत म्हूण दाखोवन कितें म्हणटा, ना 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 तुमी मरनात, तुमी मरनात. वदा कितें जाता, तुमी हें फळ केल्यार तुमी देवा बरी जातल्यात, तुमी देवा बरी जातल्यात. म्हणजे तुमी देवा समासम जातल्यात, देवा समासम. देवा बरी म्हणजे देवा समासम तुमी जातल्यात. देव कितें जाणा तें तुमी जाणा जातल्यात, देव कितें करता तें तुमकां करूं जातलें. आनी भाव भयणीनो हांकां ही आशा उपजली देवा बरी जावची. आनी आमी जाणाव त्या आशेक लागून तांणी देवाक ते अविधेयी जाले. आनी हे पाताक तांणी केल्ले अविधेयपणाचे, अविधेयपणाचे पाताक करून तांणी त्या पातका मरिफात मोर्न ह्या संवसारे येवचे बरी केले. अविधेयपण मोर्नाक एक वाट जाली. देवान तांकां सांगले हे फळ केल्यार म्हणजे तुमी म्हाका अविधेयी जाल्यार तुमी खरेंच मरतल्यात, आमचो संबंध तुटतलो. तुमचो आनी म्हजो देवा सोबे आमचो संबंध कुडके जातलो. तशें तुमी मरतल्यात, जिवंत देवा सोबे तुमकां संबंधांनी आसचो ना हें देवान तांकां सांगिल्लें. पूण अविधेय जावन ती मरनाकात खाली जाली. हें आमी जाणाव केमिस्ट्रींत आमकां एक इक्वेशन म्हण आसा. इक्वेशन एक वांटो असो जाल्यार आनी एक वांटो ताका समासम असो जाय. आतां अविधेयपण जावन मोर्न आयलें, तर आतां मोर्नाचेर जैत व्हरूंक आमी कितें करी जाय. मुंदर तुमी वाचया सांपोल कितें सांगता तें पळोवया. रमकारा मरिल्लें पयलें पत्र 5:17-18 आनी 19. एक मनशे वरवीं ताच्या पातकाक लागून मोर्नान आपली रसवटकी चलयली ते खरें जाल्यार एक मनशा जेजू क्रिस्तान केल्ले सुपरिणाम आनी की कितलो व्हरतो. देवता दराळ कुरपा आनी नितीवनपणाचे धर्मांत देणे जोडलेली त्याच क्रिस्त मारिफात जिवीत जोडटली आनी रसवटकी चलयतली. तर जशी एक मनशाच्या पातका वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक ख्यास्तीचे फरमान फावो जाले, एका मनशा वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक कॅस्टीचे फरमण फावो झाले. तशें आनी एक मनशाचे नितीचे करणे वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक सुटका आनी जिवीत लाभता. आनी एक मनशाच्या नितीचे करणे वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक कितें लाभता, सुटका लाभता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मुंदरून वाचया, जशे एक मनशाच्या अविधेयपणा वरवीं, जशे एका मनशाच्या कित्या वरवीं, अविधेयपणा वरवीं सर मनीस पातकी जावंक पावले, सर मनीस पातकी जावंक पावले. तशें एक मनशाच्या विधेयपणा वरवीं, एका मनशाच्या विधेयपणा वरवीं सर मनीस नितीवंतपण जावंक पावतले, सर मनीस नितीवंत जावंक पावतले. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आतां भाव भयणीनो आदानांनी येवेन केल्ले अविधेयपणाचे पाताक आमकां मोर्न हाडलें.
आणि आता जेजून विजयी जावन मरणाचेर जैत वेले. आता इक्वेशन समान जाले, एक वांटो आणि एक वांट्याक समान जालो. देखून आता आमचे सवाल, जेजून कित्याक कष्ट सोसले, जेजू कित्याक कुसार मेलो. आणि सबार लोकांनी सांगते असा, जेजू निजाय की कुसार मरूंक ना म्हणून सांग जुवांच्या वांदरांत जुवांव हे दमून सांगता आमकां. कित्याक जुवांव न्हू वांदर बरोवच्या वेळार सबार जाण अशें म्हणटाले, जेजू निजाय की देव, तो देव जाल्ल्यान तो नीज मनीस जावंक ना, तो मनशा रुपार दिश्टी पडलो मात्र, समथींग लायक ए गोस्ट, एक इमॅजिनेशन म्हणले बरी, एक काल्पनीक कृती म्हणले बरी. आणि तशें तो निजाम मरोंक नातुल्लो म्हणून, आणि असले मनीस तांकां डॉचे टिस्ट म्हणटात. असलो एक पंगड आसलो, आणि हो पंगड हे एक समान न्हय आसली, एक फुटकिरी गजाल लोकांक शिकयताले. आणि ह्या विशयांत सांजू हांव ताच्या वांदरान आमकां स्पश्ट सांगता, दोन रितीनी तो आमकां ही समजणी दिता. पहिले सुवाते तो आमकां सांगता, जेजू नीज जावन मनीस जालो म्हणून. देखून ताच्या वांदरांत पहिल्या अवसरान 14 ओळीन आणि शब्द मनीस जालो म्हणटा तो. आम्ही कोंकणी भाषेंत शब्द मनीस जालो म्हणून तर्जमो केला, पूण ग्रीक भाषेंत पळोवंक गेल्यार ताणें बरयलें काय फॉर लोगोस साक्स एगेन एकटो म्हणटा तो. तो शब्द साक्स एस ए आर एक्स म्हणून बरयता आमच्या इंग्लिशान. साक्स म्हळ्यार मास म्हणून अर्थ, निजायकी पळोवंक गेल्यार मास. आतां मास आमकां कशें मेळचें आमी जाणाव, एका मनजातीचो जीव काडल्या उपरांत आमी त्या मनजातीच्या कुडीक आमी मास म्हणटाव, हाड आणि मास. म्हणजे निजायकी एक वस्त ती. आणि हांगासर सांग जुवांव हे दमून सांगता आमकां, कित्याक आमकां समजो जाय म्हणून जेजू निजायकी मनीस जालो म्हणून. ताका दुसरो शब्द वापरीत आसलो, ताका म्हणीत आसले काय हो लोगोस आंत्रोपोस एगेन एकटो, काय हो लोगोस आनेर एगेन एकटो, ताका म्हणीत आसले. आणि शब्द मनीस जालो, आणि शब्द दादलो मनीस जालो म्हणून, पूण ताच्या बदला तो म्हणटा साक्स एगेन एकटो. असे पहिल्या सुवातेर सांजो आमकां सांगता जेजू निजाय की मनीस जालो. आणि उपरांत जेजू खुर्सार मेल्ल्या वेळार मोरोन जाल्या उपरांत सांजोच्या वांदरांत आमी वाचता, एकलो सोजेर जेजूचे कडवड एका भलयेन उक्तें घालता, भलयेन तोपता. आनी त्या वेळार थंय देवले कितें, उदक आनी रगत. आमचे आमी एक सुरीकणी न्हू आमच्या एक आमच्या कुडीक एक गाय केल्यार कितें येता, रगत मात येता. उदक आनी रगत केल्यार येता मेल्या उपरांत, मेल्या उपरांत आमी खंयचेय एका जावन दी एका कुंकडाक ह्या दुकराक मारल्या उपरांत आमी चिरल्यार त्या झाडा थंय रगत मात्र न्हय उदकी आसता. आनी हांगासर उदक आनी रगत आयले म्हणून सांगून सांग जो आमकां हेंस सत दाखोवन दिता, जेजू निजायकी मनीस आनी तो निजायकी मेलो म्हणून. आनी देखून सांग पावल आमकां सांगता जेजून आपल्या मरणा वरवीं विधेयी जावन ताणें आमकां सोडून दिले म्हणून. देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकले सांग पावल फिलिपीकारान बरयल्ल्या पत्रांत तो सांगता, स्पश्ट सांगता, जेजू आमच्या खातीर आपलें देवपण सांडून दैवीक समस्त जावन आसल्यारी ताणें देवा सोवें समसमपण लेखूंक ना. आदानांनी येवेक ते ताणली आयली, तुमी समसम जातल्यात, देवा बराबर तुमी जातल्यात. पूण हांगासर जेजू देव जावन आसलो जाल्यारी ताणें देवाक सवें समसमपण लेखूं ना, पूण तो खालतो जालो. कितलो खालतो जालो, कुर्साच्या मरणा पर्यंत जेजू विधेयी जालो, जेजू खालतो जालो, कुर्साच्या मरणा पर्यंत खालतो जालो. एका गुलामा बरी तो जालो, मनशाचे रूप ताणें घेतले म्हणून फिलिपीकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वासाप आमी आयता आयकल्ले. आनी हे सत तो उपरांत आमच्या हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत आमकां आयकूंक मेळटा. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र थंयसर
पांचवा स्वर ओड सत्तान दापुरान आम्ही वाचया. जेजू या संसारी असताना आपणाक मरणातले वाटोंक सत्तेले लागी भूप घाल आणि दुखा गळून प्रार्थना आणि विनंती करूंक लागलो. ताच्या मनकुल्या कल्पनांक खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्याशिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोसलेल्या कष्टा वरवी विधेयपण कितें ते शिकलो. तो देवाचो पूत तरी आपणे सोसलेल्या कष्टा मरिफात कितें तो शिकलो. विधेयपण तो शिकलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुमकां हांवें ते पयले इक्वेशन सांगले. आदान आणि एबेन केल्ल्या फातका वरवी अविधेयपणा वरवी मरण आयले. आणि आता जेजू देवाचो पूत कस सोसून मरण बघून विजय जाल्ल्यान आता हे इक्वेशन जेजून समा केले. पातकांत लोळ नाशिल्ल्या आमकां ताणे नवे जिवीत बसायले, नवे जिवीत दिले. आमकां एक कालतेपणाची विजयपणाची देख जेजून दिल्या. देखूनच हेब्रा मरिल्या पत्र दिस चौथ्या स्वरांत 15 वळेंत आम्ही वाचता. आणि तो काय आमचे अस्कत काय विषयी कणवलायना तसलो श्रेष्ठ याचक नाही. आमचे बरीच सर्व संगतीने कष्ट संकष्ट भोगल्लो तसलो. आमचे बरीच सर्व संगतीने कष्ट संकष्ट भोगल्लो. आता दुसरे सवाल आमचे हे, आमकां अशे कष्ट कित्याक येतात? देव कितें आमची परीक्षा करता? आमकां हे सवाल आमी विसारचे वाचपी. थोडे पोटे आमी सबार कष्ट गोळा जाता. थोडे कष्ट आमी सकन घाण घेवचे, थोडे पोटी हेरां जावन आमकां कष्ट मेळचे. आस्ती विशांत दुडू ग्रेस्त काय विशांत आमच्या मध्ये लढाई झगडे असमाधान असे आमच्या कुटुंबांनी आसा. थोडे पोटी नवीन खास जाल्ली जोडी थोड्या तेंपान मागीर डिवोर्स विचारतात, कॉम्पेन्सेशन मागतात ते इल्लेशेनी लाखांनी. दुसऱ्यांचे कष्ट आम्ही पळयना, दुसऱ्यांक आतां कशे कष्ट नेस्त भोगूंक मेळटले, तांकां कितें जातले म्हणून आमी चिंतिना. थोडे पोटी आमी मोसराक लागून हेरांक बरें जाल्लें पळोवन तांकां नासतना तांकां तांचें नांव पाड करता, तांचे विशयी खबरो करता, तांकां नसतो पळयता, दुसरे वांकडे वाटो आमी धरता. अशें आमच्या जिवनांत कश भोगतना आमी चिंतचें देवाक आमची विसर पडल्या गी म्हणून. देवाक आमची विसर पडल्या गी पडल्या गी आमी घट्ट धैरान म्हणयत गी देवाक आमची विसर पडल्या गी ना. पूण थोड्यांक धैर ना गे म्हणून ना म्हणून की धैर ना. आमी धैरान म्हणू जाय. कित्याक आतां आमी आयकले पोतून वाचया आमी हेब्रा मरिल्ले पत्र चौथा स्वर 15 ओळ. आणि तो खाय आमचे अस्कत काय विशयी कणवलायना तसलो श्रेष्ठ याचक नाही. आमचे बरीच सर संगतीने कष्ट संकष्ट आमचे बरीच सर संगतीने कष्ट संकष्ट भोगल्लो. आणि हो सगळो पाशा आम्ही ऐकलो. जेजू कितले कष्ट आणि सोसले, कितली निंद ताणें सोसली, ताका निजावन ही फावो जाल्ली की खंडीत नाही. पूण जेजून शब्द काडी नासतना ताणे सगळे कश सोसले. लोकांच्या वांदेलांत ताच्या कष्टा विशयांत चड बरोवंक ना. लोक ताच्या वांदेलांत जाता इतले उणे घेवन बरयता. पूण आमी मार्क कसो ह्या मातेवाचो वांदेल काडल्यार तेंच्यार आमकां कळटा जेजूक ताणें जरबंदांनी मारले, खांड्याचो मुकुट ताच्या माथ्यार ताणें दवरलो, ताची निंद ताणें केली, जुदेवाचो राय म्हूण तामाशे ताणें केले, ताच्या तोंडार थिंबी ताणें उडयली, आनी ताका जरबंदांनी मारले, ताका मार वळिल्ले रगत अस्कत जाल्लो. जाल्यार बरे दी खुरीस ताणें वावयलो. हे सगळे लोकांच्या वांदेलां तितले आमकां पळोवंक मेळना. पूण आमी जाणां जेजून इतले कश्ट कित्या खातीर सोसले, कोणा खातीर सोसले, आनी ह्या कश्टाचो अर्थ कितें. पयले सुवातेर आमचे कश्ट तो जाणा, तो समजता, कित्याक ताणें कश्ट भोगल्यात. देवाचो पुत्र जाल्यार तो एका राया बरी तो जियोनांतलो दुबळे खायन खालतेपणान तो जियेलो. राया बरी ताका जियेत आसले, रावड्यार ताका जल्म येत आसले, आपले वडपण दाखयत आसले. पूण जेजू खालतो जालो. आनी कितलो खालतो जालो ह्या विशयांत आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा. कसो ताणें कशें ताणें खालतेपण दाखयलें गे म्हणून इसाया प्रवचनाच्या बुकांत 50 स्वरांत ओळ सोतो आमी वाचया.
तकलेल्यांक धैर्य दिवचे एक उतार सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सरेस्परा देवान म्हाका एका शिशाची जीप दिल्या. एका शिशा भाशेन आपणाक जीप दिवंक हर सकाळीं तो म्हजे कान जागृत करता. सरेस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटूंक ना, हांव फाटी सरूंक ना. हांव उपराटूंक ना, हांव फाटी सरूंक ना. जेजू उलटे उलोवंक वचोना, जेजू बियान धांवंक ना. ताका कश्ट येताना ताणें त्या कश्टांक ताणें खांद मारलो. खुरीस ताणें खुरीस ताका दिताना तो भियोंक ना या धांवंक ना, ताणें खुरीस घेतलो. उपरांत म्हाका मारतेल्याक हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हाका मारतेल्याक हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हजे काड उडतेल्याक हांवें म्हजे पोले दाखयले. म्हजे खाड वरतेल्याक हांवें म्हजे पोले दाखयले. केडणे आनी तिंपये मुखार हांवें म्हजे तोंड लिपोवंक ना. तिंपये मुखार केडणे मुखार हांवें म्हजे तोंड लिपोवंक ना. सरेस्पोर देव म्हज्या आदाराक येता, देखून हांवें अकमानाची पर्वा करूंक ना. कित्या खातीर ताका अशें सोसूंक मेळ्ळें आनी कशें ताका हें सोसूंक धैर्य मेळ्ळें? हांगासर इजाया प्रवचन आमकां सांगता, सरेस्पोर देव म्हज्या सांगता आसा. आमकां कश्ट तेन्ना भाव भयणी न्हू थोडे पोटी आमी विसरता, सरेस्पोर आमच्या सांगता आसा गे म्हणून. सरेस्पोर देव आमच्या सांगता केदाळा आसा. आमी गम्मत करताना गे, आमी फेस्तां करताना गे, आमी संतोशान आसताना गे, आमकां लॉटरी उडटाना गे, या आमी परिक्षेंत डिस्टिंक्शन करून पास जाताना गे, केदाळा सरेस्पोर देव आमच्या सांगता आसा. आयचे वासप आमकां स्वस्थ सांगता, आमच्या कश्टा वेळार सरेस्पोर आमच्या सांगता आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आनी सरेस्पोर देव आमच्या सांगता आसा म्हणून आमी पातेल्यार आमकां आयिल्ले कश्ट सोसूंक आमकां भे आसचे ना, आमी भियोचे ना, आमी धांवचे ना. आमचो भगर्त घट आसल्यार आमकां कितें भे ना. कश्ट आमकां येतले की खंडीत येतले, कोणा धान येतले आमी नाणाव. आनी अशें कित्याक करता संवसारांत म्हण आमी चिंतांव. थोडे पोटी नीत आसा की म्हण आमी विचारतांव. बरें केल्ल्या मनशाक न्हीद मेळना, सत्संगच्या मनशाक ताका न्हीद मेळना, दुबळ्याक न्हीद मेळना. आनी तांकां खंय दितात कोण? ग्रेस्त बळवंत मनीस, फुडारी. दुबळ्यांक राख जाय आशिल्ले, पूण राखच्या बदलाक तांकां खंय दितात. देखून जाकबाच्या पत्रांत दुसऱ्या वसान तो आमकां सांगता, दुबळ्यांक खंय दिता कोण? ग्रेस्त मनीस म्हणून. आनी थोडे म्हणजे आमी ग्रेस्त मनशांक आमी सलाम करता, तांकां मान दितां, पूण दुबळ्यांक आमी दणशिता. देखून शिरेखाच्या बुकान आमकां सांगतात, दुबळ्यांनी दुबळ्यांक तूं बरें करून पळय. आनी तुका नमस्कार करताना तांचो नमस्कार घे. कित्याक थोडे पोटी भाव भयणीनो आमी निरापराधी मनशांक अपराध म्हणून थारायता. आमच्या स्वार्था खातीर, आमच्या फायद्या खातीर, आमी बाचाव जावचे खातीर आमचो अपराध आमी हेरांचेर म्हणटा. आनी हांगाय जालें असेन्स. पूण आमी जाणाव आज जेजून कस वचले, जेजू खुसार मेलो. अव मरण जे मरण ते नानी सायाचे. आनी एक तरणाटो मनीस 30-33 वर्सां प्राय, ह्या प्रायार ह्या मनशाक असले मरण गी, पूण जेजू खुसार मेलो. पूण आज संवसार कोणाक मान दिता? पिलाताक गी, फरिसेवांक गी, ह्या जगांक गी, त्या झाडाच्या कोणाक आज मान दिता संसार? जेजूक आमी मानता, ताळी पेटून जेजूक आमी अर्घान दिव्या. आमी आज जेजूक मान दिता. पिलाताक न्हय, हेरांक न्हय. कित्याक सांबोल आमकां सांगता फिलीप घरां बरयल्या पत्रांत आयच्या दुसऱ्या वासपान आमी आयकल्ले वळ 8 उपरांत आमी वाचया. दुसरो वासर वळ 8 ता मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच घालतकच मरणा पर्यंत खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विदेश झालो. खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विदेश झालो. देखून देखून देवान ताका अति उंच उभारलो. देवान ताका अति उंच उभारला. आणि कितलो उंच? आणि सर नाव वापरास वरते नाव ताका दिले. सर नाव वापरास वरते नाव ताका दिला. कसले नाव? अशे ताणे खुशी वेली बागवा जैमून या नावाक हरियेक दिंबी. बागवा जैमून ह्या नावाक हरियेक दिंबी. सर्गी संसार सर्गी पाताळी संवसारी आनी पाताळी. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. भाव भयणो आज आमी दिंबी मारची जेजूच्या नावाक. देखून ह्या बागेव धाप्त्याक आमी पांय दवरताना आमी जेजूच्या कश्टा विशयान नियळ न्हू आमी खंत काडची न्हय. पूण जेजून आमच्या खातीर कस वचले म्हणून सांगून ताका आमी अर्घान दिवची.
आणि आमच्या राहिले कष्ट आम्ही सोसूक आम्ही तयार जाऊनचे आणि तसेच आमच्या खातीर कस असल्या जेजूक आम्ही उपकार पावचो आमचो मान बागावचो आमची दिंबी आम्ही बागोवची हो मिस्टर आम्ही नियाळता देखून आम्ही उल्हास बरी जावंक जाय पास कसो काळ आणि खरेच दीस आमकां जेजून केल्ल्या बऱ्यापणा विशीं आमकां सांगतात आमकां हे साध नातिल्ले हे इक्वेशन समा करूंक आमचे वरवीं जावं नातिल्ले ते जेजून आपणाच्या कुसा मरणा वरवीं हे आतां साध्य करून दिलां देखून आमी जेजूच्या नांवाक मान दिता जेजूक आमी उंच उबारता हा सगळो संसार जेजूच्या नांवाक दिमी मारता आयले वार तुमी आयकला एम एनांत सौकांदना सिस्टरांक क्रूर रितीन मारले तांदू एकली आमची भारताची आसली मदर टेरेसा सिस्टरांक प्रायवादाची सेवा करची सिस्टरां दी अन्याय करची न्ही बरें काम करची मनशां देव ताचेर पातळ्यांक सोण घालिना देखून इजाया प्रवाद्या पुस्तकांतल्यान आमी वाचले आयकले थंयसर हो सेवा सांगता हांव देवाचेर पातयलां देखून म्हाका कोणें कितें केल्यार म्हाका पर्वा ना ह्या कश्टांक खान मारूंक हांव तयार आसा असलो जावन दी भावा भयण आमचो भावार्थ आमी भियोचे नाका लजोचे नाका कितले कश्ट आमी पळयतात की तितलो भावार्थ आमचो घट जातलो कितले रगत आमी वळयतांगी तितले आमकां बरेपण लाभतले कित्याक आमच्या रक्ता वरवीं आमच्या कश्टा वरवीं हेरांक देवाचे आशिर्वाद फावो जातले आनी हेंस आमी मागचे देखून आमी भियोचे नाका आमी लजोचे नाका कश्ट आयलो आमी बियांक धांवचे नाका जेजून कशें कश्ट व्हावंक तो तयार जालो की तशें आमी तयार जावया आनी खंडी जावन देवाची विस्नार आशिर्वादां आमचेर आसतली प्रेज द लॉर्ड आमचेर येवनचे कश्ट आमी नियाळया आनी कोणा मरिफात हे कश्ट येतात कोण आमकां कश्ट दिता दग दिता तांच्या खातीर आमी मागया ताका कुरसायल्ल्यांक जेजून म्हणले बापा बक्षी तांकां ते कितें करतात ते तांचे निर्णयांत हीं सुत्रां ह्या सुत्रांनी आमी देवा लागीं मागया आमकां कश्टूंच्या व्यक्तींक देव ताच्या काकुळतेन बक्षून दी तांची मनां तो नितळ करून दी तांची जीण तो बदलून दी म्हणून मागया आमी आशीर्वादी करची आशीर्वादाची ख्रिस्ताच्या रक्ताची सहभागी करता आमी आशीर्वादी करची आशीर्वादाची ख्रिस्ताच्या रक्ताची सहभागी करता सोम्याक मुच्या किते हाव दिव ताच्या उदा पावला बाचा वेकास हाता अंगर वाका तोलो सोम्या आमी आशीर्वादी करची आशीर्वादाची था प्रीताच्या रक्ताची सहभागी करता आमी आशीर्वादी करची आशीर्वादाची ख्रिस्ताच्या रक्ताची सहभागी करता म्हज्या भाव भयणीनो म्हजे आणि तुमचे हे बलिदान तसेच सरांचे कष्ट आमची मागणी आमची सगळी जिणी देवा बापा मानता असली जावं म्हणून मागात हे तुमच्या हातात आहे बलिदान
आपल्या मनाकडे नेले आमच्या नेकेबुलसेबेच्या सर्वेश्वर मनुके सर्वेश्वर आमच्या कणवळ्या बापा तुझ्या एकल्या सपुता जेजूच्या कष्ट मरणा वरवी तुझे बक्षण आमकां वेगीस मेळो आमच्या करण्याक ते फावो नाही तरी जेजूच्या श्रेष्ठ उत्तम यज्ञाक लागून तुझ्या दयाळ काळजाचो माया मोग आम्ही बघूंक पावो हे आम्ही मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवी सर्वेश्वर तुमचे सवे आसू आमची काळजा उबारुया सर्वेश्वरात उबारता सर्वेश्वराक आमच्या देवा दीन वासुया वयशे आम्ही करूं पागो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवेदारा अरे शासनाच्या देवा सर काळी आणि सर तैन जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो निरापराधितो तरी पातक्यां खातीर ताणें कश्ट दर्द सोसले आनी आपणा फावो नसलेली ख्यास्त नसत्या मनशा पासत आपणाचेर घेतली ताच्या मरणान आमचे अपराध पुसून काडून ताच्या पुनर्जनपणान आमकां पवित्रपण जोडून घेतले देखून सर्ग आनी संसार आनी देवदूतांचे सर दळबार ताका मान बहुमान दितात तांचे संगी आम्ही या संसारी मेळून निरंतरताची स्तुती गायता कोवी कोवी दरबार सो सर्वे स्वतो सर्गानी संसार बोलला तुझ्या वैभवा मोल सर्गे तुका चर्च सर्वेश्वराचे नावी येता ताकाचे सर्गी तुकाचे बोल सर्गी तुकाचे बापा खरंच तुम पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या दडवून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपले सुखुशेन कस्मरण ससंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळे हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परेन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळे तुम्ही समेस्त घेयात आणि हंतल्यान पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि ससनी करारचे हे रगत पत्कंज्या बसोवणे मेळच्या तुमच्या पसत आणि समेस्त मनशां पसत ते वारवतले हे म्हज्या उडासा करा भावार तसो घोट परगटूया सोमियाव जेसू तुझे मार आमी सबारमता तुझे पोणा जीवन पोण आमी परगटा सोमिया जेसू आमी पात्रता बापा
जेजूच्या मरण असो आणि पुनर्जीवन पण असो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जीवित असो उंडो आणि हे सोडणची काळ तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आम्ही तुका दिनवासता आणि जेजूची कूड नरगत सवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्रत्म्यावरी एकटाय कर म्हणून आम्ही नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विसालेल्या तुझ्या पवी सभे सोडास कर. फ्रान्सिस आमच्या भगवान बापा, लुईस पावल आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या या साखी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवन पुनर्सबरोस धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबनीची काकृत कर. तांकां तुजे जगतीन मेल्ल्या स्मेस्तान तुजे परजळीत मुखा मळपुळ्यांक फावो कर. आमा सुमेस्तांची हंगसर जार आसल्या हरी एकलांची दया करून मागता हांव बापा. हांव कुवार मरे देवाचे माये संगाती भगवान सुसे तिच्या पती संगाती भगवान दंडता आणि सोर काळी तुका मनवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुझी महिमा गावं कमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पिता वरवी. त्यास जेजू वरवी, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्प द्वेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. बापाक विदेश जाल्लो जेजू आमकांय त्याच देवाक बापा म्हणून उलोवपाचें भाग फावो करता देखून भक्तीन आणि भावार्थान आणि भुरग्या सारख्या मोगान आम्ही मागया. आमच्या बापा सजीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां ये, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेले आंबो सुता तशें आमची पत्रां बघूस आणि आमकां थंड्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सरेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सगळींचे भाग आणि आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशा नत्रेतल्यांक आमकां तुजे उदार काकृतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतली वाटाय. समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंडुता म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. तर आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसो. तीस शांती आता एकामेका लागी आमी वांटून घेवया. देवाचे शेळे तू संसाराचे भाग काढता आमची काकूत देवाचे शेळे तू संसाराचे भाग काढता आमची काकूत देवाचे शेळे तू संसाराचे भाग काढता आमकां शांती घे. पळया देवाची शेळी आमकां पातकांतले मरणांतले आनी देवसाराच्या पासांतले बाचाव करूंक आयली ती. शेळ्याच्या ह्या जेवणाक आपयली आमी निजायकी सुभागी. सातोन पोळे याद करसा काळ जातूच्या लागल्याता मगया मोचारका
पुनर्जीवनपणा वरवी शेवट पर्यंत रावंग आणि भरवशान आशिले सोडवण जोडूंक आमकां फाव कर त्यास जेजू ख्रिस्त आमच्या सम्या वरवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आणि सर पदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्रात्मो तुमचे आशीर्वाद घालू आमेन वो सोनेया ख्रिस्ताची शांती तुमका धरता देवाचे वडुका नमन आमच्या मोगाकुता नमन कुसा सैते वता नमन कुसा आमच्या सोम्याच्या कुसा मरणा पोर्यांची सुकलतो सारो चीसु मेलो जीवन सालो नव्याने तोलो कुर्सा पाणा तावडी पान पाव केलो कष्टा मरण सरमुश बरबो सोलो नमान तुका पोवी कुर्सा नमानच्या मोगा कुर्ता नमान कुर्सा जैते कुर्सा रुकर साधे उबे कलवारी दोंगरार ताचे रुकालो तो आमसो मोकल सुडबोंडार पृथ्वी आनी मोळबा मोते संसार सरास दीता उरो आमा सर्वान पाटलाव करमोसो नमान कुर्सा सुई कुर्सा नमान आमच्या मोगा कुर्ता नमान कुर्सा जैते वता नमान कुर्सा आमच्या सोमा